गुड आफ्टरनून. येदे वेळार आमी सेंट एंटनी वॉर्डान उकसायम हांगा उबी आसात. काल सांजे हांगासर 6:30-7 सुमार 2 व्हडलीं झाडां रस्त्यार पडल्यान आनी 4 पोल आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे डॅमेज जाल्ले आसात. सकाळीं फुडें आयज फायर ब्रिगेडीन येवन एक झाड कातरलें आनी सायडीक उडयलें आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे मनशांनी येवन ते पोल आतां उबे करतात. पूण सेकंड झाड जें आसलें वीच इज अक्रॉस द रोड आनी तें झाड लोकांच्या घरार पडलेलें आसा तें तांच्यांनी कातरूंक ना. सो आमी मागता येदे वेळार फायर डिपार्टमेंटा लागीं तें झाड येवन कातरचें वीच इज अक्रॉस द रोड. तें सेकंड झाड पळय पडलां पळय तें, कित्याक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाकूय नाजाल्यार त्रास आसात ती लायन उबी करूंक. आमकां काल सांजे सावन इलेक्ट्रिसिटी ना. सो मागता फायर डिपार्टमेंटा लागीं बेगूनच तांच्यांनी येवन तें झाड कातरचें आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आदार करचो ती लायन उबी करपाक. देव बरें. गुड आफ्टरनून. आमी सद्या उस्कोय आसात. आमच्या अरुणान सांगला पळय त्या भाशेन काल सांगे मातशें स्टॉमी वेदर जाल्ल्या कारणाक मातसो गोत एक 7-7:30 त्या वरांचेर मातसो बरोच पावस आयलो आनी बरेंच वारें सुटलें. बरेंच वारें सुटल्या कारणाक आमच्या उस्कोईन उणेंत उणें एक 7 ते 8 झाडां पडलीं, अपरूट जालीं आनी खूब प्रॉपर्टीक डॅमेज जालेलो. एज अ रिजल्ट ऑफ वीच आतां तुमी आमच्या फाटल्यान पळोवशात जाल्यार हिंगासर दीस वॉज वन ऑफ द मेगा एरियाज वेरीन 2 झाडां पडलीं. 2 झाडां पडून अरावंड एक 4 पोल घेवन देंवले बाराबर. आनी इमिजिएटली आमी मागीर कॉल मारलो आमच्या फायर डिपार्टमेंटाक बिकॉज इन सच डिस्ट्रेस वी विल ऑब्वियसली कॉल द फायर डिपार्टमेंट. फायर डिपार्टमेंटाक आमी कॉल मारलो आनी आपयलें एसिस्टन्साक. सो जेन्ना आमी फायर डिपार्टमेंटाक आपयलें देर ऑल्सो हॅड सेवरल कॉल्स. आतां आमकां एसिस्ट करूंक येता फायर डिपार्टमेंट. आमी समज हेडक्वॉर्टरान कॉल मारल्यार म्हापशा कॉल वता, म्हापशासान आमकां येता. सो तांकां एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम दे हॅड 14 कॉल्स इज वॉट आय नो ऑफ. ते आयले एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम एट अरावंड 11:30-12 इन द नायट. हांवें तांकां येवन दाखयली कितें जालां पळय तें पळोवन ते म्हणूंक लागले आतां सद्याक जावचें ना कित्याक एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम टू रिस्टोर इलेक्ट्रिसिटी इट वॉज नॉट पॉसिबल. सो तांच्यांनी सांगलें सकाळीं येवन करता म्हणून. आतां जेन्ना ते सकाळचे आयले तेन्ना हिंगा 2 झाडां पडलेलीं आनी पयलें सांगलां पळय तें पण एक झाड आतां तुमी हें दिसता हें कातरलां पळय तें अहें आहलें रस्त्याच्या अक्रॉस आनी सेकंड झाड आतां हें घारार आहा पळय तें. हें इन्स्टन्स हुस्को हेजे पयलीं जाल्लें की जी झाडां रस्त्यार अक्रॉस आनी कोणाच्या घारार पडटा पळय थिंगा फायर डिपार्टमेंट येता आनी सांगता की प्रायवेट प्रॉपर्टीचेर पडलां, आपूण हात लायना. जेन्ना आमी फायर डिपार्टमेंटाक कॉल मारता तेन्ना आमी डिस्ट्रेसान आसता बिकॉज पीपल आर इन डिस्ट्रेस, पीपल आर कॉलिंग द फायर डिपार्टमेंट. सो वी एक्सपेक्ट द फायर डिपार्टमेंट टू कम एंड हेल्प द पीपल आउट. आतां समज काल राती स्पीडी समज हें जालें इवन टुडे मॉर्निंग काल राती डिफिकल्टी आहली वी अंडरस्टँड. आतां सकाळी पासून आयला पळय तेन्ना समज हें झाड तांच्यांनी काडलेलें जाल्यार इतल्यान इलेक्ट्रिसिटी रिस्टोर करूंक जातली आहली. आतां सिन्स द ट्री इज नॉट येट रिमूव्ड एंड दे हॅव आस्क्ड अस टू गेट एक्सपर्ट ट्री कटर्स टू ट्राय एंड कट द ट्री so that thereafter the electricity people can do their work. आता तुम्ही पळोवंक शकता जाल्यार electricity department are struggling to even remove the wires which are stuck underneath because of the work that they have done. Secondly, electricity department also now आमचे electricity department हा पळय गांवार आमचे कडेन एकूच टीम आहा and it is not physically possible. आतां असलें समज कितें अडचण जाली झप करून स्टॉर्म आयलें कितें जालें झाडां पडलीं एका जाग्याचेर जाल्यार the team should be capable enough to reach to people. But the team that we have they are around 5 to 6. Sir will be able to correct me, but the number is very limited. As a result of which तांकां समज 10 जाग्यांचेर कॉल आयला जाल्यार ते even in that one night or even in those few hours they are not able to reach everywhere. काल कारोणा, पोमुर्फा, मोयड्या, खोर्जी सगळ्याक आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन झाडां पडलेलीं. सो वी कूड नॉट उकासाय इदर वे. आमी यू आहलेल्या कारणाक आमी सगळ्याकूच सोकला आसता, इलेक्शनाक सगळे एका सोकला आसता, बट for electricity department also to reach us also we are always last. So we request the ministers, those who are sitting in the cabinet, to kindly look into this. Sir has been repeatedly making requests to increase the staff at Gawar, but no answer has been given. कोत्ता म्हणटात म्हणल्यार इन्क्रीज जायत ना स्टाफ. जोरी तो स्टाफ इन्क्रीज जायत जाल्यार आमच्या गांवकारांक आनी आमच्या सगळ्या उस्कोयकारांक आमकां फूल आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी सर ऑल्सो कॅन कोऑर्डिनेट एंड मेक शुअर दॅट पीपल रीच आउट, द पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट रीचीज आउट टू द पीपल. आतां आमकां नियरली आतां एक 18 वरां जालीं लायट ना, इलेक्ट्रिसिटी ना, एंड आय डोंट थिंक इट कॅन बी रिस्टोर्ड एटलीस्ट फॉर अनदर 4 to 5 hours until unless this issue is settled. So ताका लागून आमी सराक रिक्वेस्ट करता आनी ऑल्सो द डिपार्टमेंट्स टू कायंडली लूक इन टू दीस. सर इज ऑलवेज स्पीकिंग फॉर अस
Sir is always there raising all of these issues before the assembly. Ministers are continuously and giving assurances, but you have to make sure that you comply with this. Assurance दिले म्हणून जायना, that has to be complied. बाबा स्टाफ इन्क्रीज करता जाल्यार स्टाफ इन्क्रीज जावंक जाय. स्टाफ आतां इन्क्रीज समज जायना जाल्यार कोणाक इशू तो विलेजांक. सो वी हॅव टू मेक शुअर दॅट बाबा तुम्ही जे एश्युरन्सीस दितात प्लीज कंप्लाय विथ इट. सर इज ऑलवेज विथ अस अँड वी नो दॅट सर वील ऑलवेज फायट फॉर अस अँड स्पीक वॉट इज रिक्वायर्ड टू बी डन. सांगपा यशस्वी जालें म्हणून लायट ना म्हणून पळयलें आमच्या ग्रुपान पासून कितले वरां लायट ना म्हूण हांव हायकोर्ट काबार करून रोखडो आयलो हिंगा आनी म्हाका कळ्ळें आतां की झाड कातून नासतना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान पोल उबी करूंक जायना आनी लायन ओडूंक जायना. सो देखून हांवें फायर डिपार्टमेंट डायरेक्टर नितीन रायकराक उलयलो आनी सांगलां एक्सक्यूज कितें दिल्लो झाड काट करपा न्ही की झाड इज इन प्रायवेट प्रॉपर्टी. झाड सुद्दां प्रायवेट प्रॉपर्टी आसतलें आनी झाड एक सायडीसून दुसरी प्रायवेट प्रॉपर्टीन पडलें म्हण इट इज नॉट बींग डन म्हण हांवें ताका सांगलां इट इज काट फॉलन अक्रॉस द रोड. म्हणल्यार रस्त्याचें पडलां म्हणल्यार अक्रॉस द रोड सामकें रस्त्याचें तें म्हण वयर आहा तें म्हणल्यार तें आडकोड जाता लोकांक. देरफॉर इट हॅज टू बी कट बाय द फायर डिपार्टमेंट. आतां तेणें इंस्ट्रक्शन दिलां आनी फायर ब्रिगेड येतले आनी ते झाड काट कोतले कित्याक ते एक्सपर्ट आहा तेंगे सामान आहा आनी तेंगे लोक स्पेशलिस्ट आहा असले झाड काट करपाक. एक झाड काट केलें कित्याक सामकें रस्त्यार आशिल्लें. बट दीस कांट बी द स्टायल दॅट वेन डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणटात आमी. डिजास्टर कितें फकत रस्त्यार पडलें डिजास्टर आनी कोणागे घराचें पडलें डिजास्टर ना. हिंग घराचें पडलो आहा फाटल्यान. सो इट इज अ डिजास्टर एंड इट इज एन अनएक्सपेक्टेड कित्याक काल आमकां इतलो हेवी पावस आनी स्टॉर्म थंडर लायटनींग सगळें आयलें तो आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेशली आल्दोना वॉज वर्स्ट एफेक्टेड. कित्याक आल्फीन सांगलें त्या प्रमाणे आमी हें पळयताले आनी आजून थोडे जाग्यार लायट आजून रिस्टोर जालो ना. आमचे कोणजुव्या पासून पोंबुर्पा मोयड्या पासून लोक म्हणटात लायट ना. नॅशनला सांगतात म्हाका आनी युस्को इज बॅडली हिट बिकॉज दीस मेन लायन्स आर डावन. सो देखून आय हॅव कम हियर टू मेक शुअर दॅट वी कॅन कॉर्डिनेट आनी ऑफिसरान सगळे डिपार्टमेंटाक घेवन हें काम बेगीन करपाचें कित्याक एटलिस्ट लायट आमच्यान रिस्टोर करून लोकांक खूश करपाक.